देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक 72 जण जेजू थावन धाडलेले संतोषान व्हडा संतोषान आपल्या मेस्त्रीक वर्दी करूंक फाटी येतात आनी ते म्हणटात, तुजें नांव काडटा आसतना देमसार समेत आमकां काल जातात. हें अजाप आमकां पळोवंक साध्य जालें आनी तवळ जेजू म्हणटा, तुमच्याकी पयलें हांवें पळोवन जालां. सैतान गडगड्या बरी जगलाने मारल्या बरी थंयसर धरणीक शेवटोवचो हांवें पळयलो, पूण ह्या संगती खातीर तुमी संतोश पावो नाकात, बगर तुमची नांवां सर्गींच्या त्या राजांत बरोवन दवरल्यांत देखून तुमी संतोश पावा म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आज ताणें कितें केलें? शुभ वार्ता परगट केली आनी शुभ वार्ता जेजू जावन आसा आनी जेजू म्हणलें नांव उलो मारतना थंयसर हर एक संगती खाल जावचें ते पळयतात. शुभ वार्ता परगट जातना सैतानाचें कुतंत्र नाश जावचें तांणी पळोवन आसात आनी तें सकट जाता जेजूच्या नांवा वरवीं. वय जेजू म्हणलें नांव जावन आसा आपल्या मनशांक तांच्या पातकां थावन सोडोवन थंयसर सस्नीक जिवीत दिवंक आयिल्लें नांव. ह्या संवसारांत जेजू म्हणलें नांव सोडून दुसऱ्या खंयच्याय नांवा वरवीं सोडवण ना. थंयसर सस्नीक जिवीत ना म्हणून आज आमकां खात्री करता. वय जेजू क्रिस्ताचें नांव तांचें तें उगडापें जाल्लें आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवा वरवीं ह्या शुभ वार्ते वरवीं मात्र जेजू क्रिस्ताचें नांव, जेजू क्रिस्त कित्या पासत आयला म्हणून आमी स्विकार करता आसतना मात्र सर्गींच्या राजांत आमची नांवां बरोवन दवरतात. म्हळ्यार शुभ वार्ता मात्र आमकां सुटका दिता, सोडवण दिता. सत तुमी जाणा जाताल्यात आनी तें सत जेजू जावन आसा आनी सत जाणा आसतना तुमकां सुटका मेळटली म्हूण जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें तें उतार जारी जालें. वय जेजू क्रिस्त हें आयकून पवित्रज्ञ बरीत जावन बापाक अर्गां दिता, बापाक होगलीक दिता आनी तो म्हणटा, जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हे विशय तुवें लिपोवन दवरले पूण भुरग्यांक तें उगडापें केलें. वय भाव भयणीनो, आज भुरग्यांक मात्र तें उगडापें जाता. हें भुरग्यांक म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता कोण आयकतात आनी ती मानून घेता तांकां मात्र हें उगडापें जाता आनी उगडापें जाल्लें सत मात्र सस्नाक उरता आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा, बापाक कोणूच वळखना पुता शिवाय आनी पुताक बापा शिवाय. म्हळ्यार आमकां तर हें उगडापें करीत जाल्यार ताच्या अत्म्याक आमी घेवचें आनी अत्मो मात्र पवित्र मात्र आमकां ताची सोडवण कळीत करता आनी अद्भुतान जेजू लागीं हाडिनात, बगर जेजू क्रिस्ताचें नांवाचें उगडापण शुभ वार्ता मात्र आमकां सर्गीच्या राजाक सर्गीच्या सुखाक व्हरून पावयता आनी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवन आसा ताच्या राजांत आमकां भागीदार जावंक, आमची नांवां ताच्या त्या राजांत बरोवन दवरिचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. कित्याक ह्या संवसारांत कितेंय आसूंक पुरो तें शाश्वत न्ही, पूण सर्गीचें राज शाश्वत जावन आसा. आमी सर्गीच्या राजाचीं भुरगीं जायचें आनी शाश्वत जिवीत, सस्नीक जिवीत आमी जोडून घेवचें. तें सकट साध्य जेजू वरवीं मात्र, जेजू थंय मावाड्त दवरले वरवीं मात्र. आमेन.